सीएम मिस्टर प्रमोद सावंत मातशें रिजायन जायना तुकडे सांबाळपाक. आतां तूं गोवा बीजेपी आनी नॅशनल बीजेपी तांकांय लोचे घालता. आतां हें रिसंटली इन्सिडंट जालें तें एक हिंदी पिक्चरान तूं स्टोरी जाल्ल्या भाशेन कांय न्हू करून येताय आनी ताका लोकांपातलू सोडटाय आनी वताय आनी होम मिनिस्टराक कांय खबर ना. फकत विचारले फावटी एक जोक क्रिएट करीत आसता तूं. स्टार्टींग थंय केलें खबरदार विवा पोर्तुगाल म्हळ्यार तो जोक स्टार्ट केलो. मागीर भिवपाची गरज ना तें व्हायरल. मागीर जालें 1 नोव्हेंबर पासून खड्डो मेळपाना म्हणपा लागले. आवय तो आनी तेज्या आनी व्हायरल. मागीर आत म्हणपा लागलो तूं सनबर्न जावचें ना गोंयांत, आमी बंद केले. बाबा बीजेपी गोवा नॅशनल तुमकां लॉस जाती बाबा न्हू. एकलो देखून लिडर ना तुमकडे. कितें दवरला तुमी? बरो कोण लिडर जाय. कोण तुमचे ना भर केला सगळे हात क्लॅप मारताय. कित्या हें दवरला? हे लास्टाक आतां जॉब स्कॅमाचे बी कितले जाले ते तुमकां खबर आहा. आतां कितली हें कोताय घर घरान हे टॉपीक चलता. घर घरान खबर आहा कितें जॉब स्कॅमाचे. आनी आतां तर अशें तूं हेंचे फाटल्यान दवरलो आनी एक दवरलो आनी चलत रावलें जाल्यार तुमकां कमीच आनी एक 5-10 वर्सांनी 1.5-2 कोटी तुमकां दवरपाक पडटले हाती तुमगे भुरग्यांक जॉब दिवपा लागून. हें चलत रावलें जाल्यार दोड उडाय. संवसाराक एकू मनशाचे काबार जायना. तुमकां आनी 30 आनी 2 MLA आहाय 32. तितूंत एकल्या कोणा काड्या भरले आनी हें करे तुमचें नांव कितें आवड्यान घेता हेका लागून. हो कोत्ते सगळी कॉमीक ह्यो. एक सकयल कितें जाता तें कांय खबर आसना. दिसान दीस एकू फकत नाका ते कमेंट्स मारता आनी काबार करता. त्या दिसा तर लोक सगळे पिश म्हूण लोक सगळे नोट कोत्ताय. कोण कोणा दुस्मान आसना. सरकार कित्याक घडून हाडटाय, कित्याक विचून हाडटाय लोकांक भर करपा लागून ना. लोकांक अशें करून त्रासान उडोवपा न्हू. आज हो कितकोन धांवला आनी तेणें मागीर व्हिडिओ घायला की आपणा अमक्या मनशान सोडला ऑन थिंग पावयला. हें कितें? होम मिनिस्टर नाच दिसता आनी पुलिसां फाटी तांकां सांगो नाका ते केसो प्रेशराचेर आहा कितें चलयताय तेंगे स्टेशन पुलीस स्टेशनाचेर वचप म्हळ्यार एक लोकांक विश्वास गेलो आहा. लोकांक हे विश्वास एक आपणाक राखतले पुलीस ना म्हूण आपणाक न्याय दितले तें लोकांक सामकें सोडून दिलो आहा. जावं ते बीजेपी जावं नॉन बीजेपी जावं. आतां तें कित्याक लागून जाता? होम मिनिस्ट्री सामकी फेल जाल्या. आनी असली मनशां तुमी दवरताय तुमकां लॉस करून घेताय. अशें दिसता की तुमगे एकूच देखून तुमकां मनीस ना. हेका देव रिजायन करून प्रमोदाक दुसऱ्या करपाक कित्याक तुमी लॉस करून घेताय? जाता तितले बेगीन बऱ्या मनशाक काडाय आनी तेका रिप्लेस करात आनी बरे भाशेन चलयाय. कोण सदां रावपा येयले बरे भाशेन संवसार करून बरे भाशेन लोकांक सर्वीस दीन लोक मागीर तोखणां आयकता. मागीर तें याद करता कितको बरें करता तें. असले करून न्हू ही आतां स्टोरी सासणां उरतली. ही मातसो वर्ल्डाक फर्स्ट टायम जालो अशें करून हिंदी पिक्चराची स्टोरी जाता ते भाशेन. कांय न्हू करून लॉक ओपन कोत्ताय क्रायम ब्रांचांतले बायकाचे वयता. इतली इजी दिसता की पुलिसूय आसतले आख्या गोंयभर पावर फुबली आसतले कोण. हे आतां वर्ल्ड वायड व्हायरल जाला. आसताय बरे कोणाक बसयाय. सामके फाटीशेर नाय तुमी. आहाय तुमकां मनीस. इतली लॉस कोण घेयना काय नाक कातून घेयना काय. मातशें इम्प्रूव जाय. चड जालें दिसान दीस तुमकां लॉस दिसपा लागलो. तुमगे सपोर्टराक लॉस दिसपा लागल्या आनी तुमगे सपोर्टराक बीजेपी सपोर्टर तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें तेंचेर प्रेशर घाला. हेका देंवया बापऱ्या हेका जायना. कांय खबर आसना कितें जाता तें.
ताणें रिपोर्टरा मिडिया विचारलो तो कितें उलयता ताका खबर ना मदें मुखार स्मायल येता व्हडली एक स्मायल चोपा आमी ही आं मॉडल ताका गोंय सारकें चलोवपाक दिलें न्हू ताका लागून दवरलो न्हू त्या पोजिशनार ताका CM म्हणून सांगाय ताका रिक्वेस्ट करूं तुमगे पार्टीक एक गुंडागिरी दादागिरी आनी हे फालतूगिरी करून चलना लोक मोती दवरता आनी मागीर इलेक्शना टायमार मागीर हे सगळे मुद्दे वयर सकताय बरे भशेन राजकारण करे लोकांक बरी सर्वीस दियाय आनी शाबासकी घेयाय आनी जाता तितले बेगीन एक देवया जायना हे कडेन चोयले लोकांनी हांव समजता हे गोवा BJP आनी नॅशनल BJP एक्शन घेता आनी एक मातशें देंवतले ताका मातशें रेस्ट दितले आनी बरे मनशाक ते CMचे खुर्चीचेर बसयता म्हूण देव बरें कर